कोल्याची दुराशा. शिकारी कर्ण तकून गेल्लो शिकारीगार एकलो रानांतल्या एका रुखाबंदा न्हिदोवन विशेव घेतलो. त्याच वाटेंतल्यान वेच्या एका कोल्यान ह्या शिकारीगाराक पळयलें. त्या शिकारीगाराच्या कुशीन एक झाड आशिल्लें. त्याच्या गमानाक गेलें. कोलो तो केदाळाय कोलोच. ताणें हेरांक मोस करूंक पळोवचें. हें झाड पळोवन दुराशेन भरल्या कोल्यान तें झाड उखल्लें आनी सीदा ताच्या घरात वचून समकलो. ए कपटी बायले, तुका कितें हाडलां पळय म्हणून आपल्या बायलेक दाखोवन कुकाऱ्यो मारी लागलो. अरे रे रे रे, हें झाड आमकां कित्याक जाय? हें आमकां कित्याक उपकारता? हें कित्याक तुवें व्हांवोवन हाडलाय? म्हूण कपटी म्हणल्या नांवाच्या बायलेन आजापून सांगलें. अय्यो, तूं निजायकी पिशी बायल. आज तावन ह्या झाडान हांव कितें शिकारी करतां पळय म्हणालो कान्होजी कोलो. त्या दिसांतावन कोल्याची शिकारी सुरू जाली. एका रुखाच्या झाडा लागसार झाड उडोवन तेणे आसच्या थोड्या ल्हान ल्हान मनजातीक धरून ताच्या बायलेक आण दितलो. तीं दोगांय खातालीं. त्या झाडाक साबार सुकणीं उंदीर सोंसे सांपडून हांचें खाण जातालीं. कोल्याक आतां इल्ली साराप मांडली. तो गर्वान भरलो. म्हजे तसले एरकोले काना खातीर ओद्दाडून आसतना म्हाका मात्र कसलेच त्रास नासता मनजाती धरयेत, पोट भरून कावयेत म्हूण दवलतेन उलयतलो. एक दीस उसांबळ जाल्ली अस्त त्या वाटेन येतली. कुडले कपाटीन अस्त येता पळय, आमी हांगातावन धांवून सुकारी मारया म्हूण भियान सांगलें. पूण कोलो खंय आयकता. अरे पिसांटा, तूं कित्याक भियेताय? म्हजे कडेन झाड आसा न्हय वे, अस्तिकी हें झाड उडयता म्हूण कोलो आपणाचें पराक्रम प्रदर्शनाक भायर सरलो. नाका सायबा दम्माया, नाका. त्या व्हड जैत मनजाती लागीं तुजो खेळ नाका म्हूण बायलेन बूद सांगली. पूण गर्वान भरलो कोलो आपणाचें बायलेचें उतर आयकलो ना. ताणें आपणाच्या हातांत आशिल्लें झाड अस्तीचेर उडयलें. तें झाड सुकोवन अस्तीच्या पांयांक शिरकालें. अस्तीच्या पांयांक झाड शिरकाल्लेंच कोल्याक खुशी जावन आहा, कितें म्हजें अदृश्ट म्हूण झाड आपणा तशेन ओडी लागलो. पूण झाड खंय फाटी येता? अस्ती खंयगी मोय साबुल्या बरें जालें मात्र अस्त मात्र कोल्याक एक फावटी पळोवन त्या झाडी समेत परवण आसता मुखार वचूनच आसली. झाडाक धरल्या कोल्यान सयत बुरबुरीक वणून गेली अस्त. हें पळोवन कोल्याची बायल बोबाटली. तें झाड सोडून सोड, नांतर तूं पाडच्या जाताय. अस्त वचून दी तिशीन म्हूण बूद सांगा लागली. पूण कोलो तिचें उतर आयकनासता पाडच्या जालो.